सी आमकां दिशिल्लें की फाल्यां जे कॉल आवट मिराबागच्या लोकांनी जे एक महाआंदोलन जे आझाद मैदानार आपयलां ताच्या पयलीं सरकार एक जागो जातलो आनी खंय तरी तांकां एक लेटर बरोवन दितलो हें आमकां दिशिल्लें. देखून आमी खंय तरी हो व्हिडिओ काडनासतना जो अपिलींग व्हिडिओ करनासतना हांव फाटीं राविल्लो, कारण एक तरी सरकार डिसिजन दनपार म्हणून दितलो म्हणून. पूण सरकार आयज भेड्डो जाला, कान आसून भेड्डो जाला, दोळे आसून कुड्डो जाला आनी तोंड आसून मोनो जाला हें आयज आमकां दिश्टी पडटा. आनी जे आमदार ह्या मतदारसंघात लागतात, खास करून सांग्यार लागतात, सांवड्डे लागतात, गणेश भाऊ आसतलो, हिंगा सुभाष फळदेसाय आसतलो, हांकांय तें आतां दिश्टी पडना. हांव मागतां सगळ्या लोकां लागीं फाल्यां सकाळच्या 9:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर मोठे संख्येन तुमी येवचेत आनी मिराबागचे, सांगेचे, कुडचडचे, सांवड्डेचे जे लोक आपलो बंधारो नाका, आपली देवळां, आपले देव, आपले गांव, आपली शेतां भाटां साल्वार करपाक इतले दीस 48 डेज थिंगा आयज जो लढयतात ह्या लोकांक आमी सपोर्ट करुया. मोठे संख्येन थिंगा एकठांय जावया आनी सबंद एक्टिविस्ट, सोशल वर्कर, ऑपोजिशन पार्टीचे लोक हे थिंगा आसतले. सगळे गोंयकारांले मागतां गोंय साल्वार करपाक जाय, सांगे साल्वार करपाक जाय, सांवड्डे साल्वार करपाक जाय, कुडचडे साल्वार करपाक जाय. हे सगळे करपाक आमी एकत्र जावन फाल्यां सकाळच्या 10 वरांचेर आझाद मैदानार पणजी हांगा मोठे संख्येन जमया. देव बरें करूं.